Soon after news flashed on social media, the PWD took serious note and promptly repaired a leaking water pipeline at Santanis Panjim, bringing relief to local residents. PWDच्या वतीन वॉटर पाईपलाईन दुरुस्ती काम सुरू. नमस्कार येवकार. सध्या आमी आसा सांतिनेज वाठारांत आनी हांगासरलो लोक ह्या जाग्याक बिस्माचे बांयकडे अशें म्हूण वळखता. सोशल मिडियाचेर झळकल्या उपरांत रोखडेच कामाक गती मेळटा हाचें आनी एक उदाहरण तुमच्या समोर आसा. देव बरें करूं.